ल्हान वडी घेऊन नुसते मारपी रापणकारांक ट्रॉलर आणि मोटरायज बोटवाले पिट्टात. 5 नॉटिकल मैला भितर रापणकारांच्या शिमेंत बेकायदेशीरपणान नुसते मारतात. असलीच एक बोट करंजाळे नुस्तेकारांनी आयतारा नुसत्या सयत धरली. त्या शिवाय ह्या रापणकारांक पणजे मार्केटांत सुवात ना. नुस्तें विकूंक ते जागो मागतात. बेकायदेशीरपणान नुस्तें मारपी एक 10 HP बोट दोना पावला करंजाळेचे रापणकारांनी धरून वेळेर हाडली. रापणकारांक नुस्तें मारपाक 5 सागरी मैलांची दर्यांत शीम आसता. ट्रॉलरांनी वा मोटर बसयल्ल्या वड्यांनी ताचे फुडें नुस्तें मारपाचें आसता. मात हे नुस्तेकार रापणकाराचे शिमेंत नुस्तें मारतात, तांचे बोटीक फारावन रापणकारांची जाळी काबार जातात. आनी हे वयल्यान पळय थोडीं मातान आमचे नुस्तें पेड्डेर कोताय. हे इल्लीगल आहा. रापण आमचे कातुल्ले पळय हे डिंगेन. आनी कितले जाले ते आमकां एक मेवली. आनी एक वद आमचें पळय कातरलां रापणीचें. आनी आमी हे लस्कराक कशें पोसपाचें? हेणी दोनूय आमचें कातरलें. हे पळय थिंगाच आहा. हे पळय हे वद कातरलां आनी हे तोडीक मारताले. आमी रांपणी दवरता त्या लुगारार मारता. आनी आमी रांपणी हुंय दवरपाच्यो. आमी फिशरी आमी कंप्लेन दिलेली आहा आनी ते एक्शन घेतले. कितें करपाचें? कटकटी इतल्यान सोपनात. नुस्तें विकूंक बसतले जाल्यार पणजे बाजारांत लुगार ना. मारिल्ले नुस्तें व्यापार नाशिल्ल्यान काबार जाता. मार्केटान आमचें नुस्तें पळय हें कोत्ताले तें आमकां हें करना. बसपाक दिना. मुन्सिपाल्टीन मार्केट 5 जाणां कडेन सोडला मुन्सिपाल्टीचो. आनी न्हू म्हणल्यार तें एक्शन घेयना. आमचें एक्शन घेता म्हणल्यार तुमी नुस्तें घेवन गेले न्हू? आमचें नुस्तें घेवन आमचें हें करून नुस्तें कुसता हेंगेर. आमकां जागो ना तिंगा. भायरूय इकता तें आमकां बंद केलें तेणी. आनी मार्केटूच तीं चलयता. हो मार्केट आमचे हो आमच्या रांपणकारांक. आनी आमकां तिंगा रेट ना इकपाक. पारंपारीक रापणकारांक सध्या वाली ना जाला. दर्यांत गेल्यार ट्रॉलर आनी मोटरायज बोटीवाले पिट्टात. मार्केटांत गेल्यार होलसेल आनी मोठें नुस्तें विकपी नुस्तेकारां मदीं जागो ना. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. गोंयच्या भांगरा महोत्सवी वर्सा निमतान शिक्षण खात्यान दवरिल्ल्या देशभक्तीगीत गायन सर्तीन बरेंच कोफुसांव आनी वाद जालो. म्हापशा दवरिल्ले हे सर्तीन विशेक स्कुलांची 300 भुरगीं आयिल्लीं. आयत्या वेळार नेम थारोवप तशेंच भुरग्यां खातीर कसलीच वेवस्था करूंक नाशिल्ल्यान भुरग्यां बरोबर आयिल्ले शिक्षकूय बेजारले. ADI म्हणटा सर्तीन स्कुलां आनी भुरगीं अकस्मात वाडिल्ल्यान वेवस्था सारकी जाली ना. उत्तर गोंय शिक्षण विभागा खातीर म्हापशां ही अख्खें गोंय पांवड्यार देशभक्तीगीत गायन सर्त दवरिल्ली. सर्तींत वांटेकार जावपी भुरग्यांच्या पंगडाक पदां म्हणटना शिक्षकांनी संगीत साथ दिवंक मेळची ना म्हूण सांगिल्ल्यान शिक्षक बेजारले. तर ह्या ADI ऑन द स्पॉट हे ठरयता रुल्स अँड रेग्युलेशन आनी टिचर्सांक सांगता की टिचर्स आर नॉट अलावड, ओनली द स्टुडंट्स आर अलावड अशें तो सांगता. मागीर टिचर्सांनी हेजेर ऑब्जेक्शन घेतले तर त्यांनी आयकूंक ना. आमी तांकां सर्क्युलर हाडून दाखयले तरी तो आपल्या टिचर रावलो. पयस पयस सावन आयिल्ल्या भुरग्यां खातीर सर्तीचे सुवातीर कसलीच वेवस्था करूंक नाशिल्ल्यान शिक्षकांनी तिडक उक्तायली. हे आतां भुरगीं पळयात, सगळीं भुरगीं रस्त्या वयल्यान आहा. तांकां उदक ना, पितळ जाल्या बसपाक जागो ना, टॉयलेट ना. भुरग्यांक चेडूं म्हाजी खंय वचपाय तेंच्यानी सांग पळय. सर्तीचे नेम सारके नात म्हूण शिक्षकांनी सर्तीक हरकत घेतली. सर्तीचे सर्क्युलर आनी प्रत्यक्ष नेमांत तफावत दिशिल्ल्यान शिक्षकांनी आयोजकांचेर आवाज चडयलो. शिक्षण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां पुलिसांक आपोवपाचो भंय घालो. चड व्हडले म्हणजे आमचेर हे केले, अन्याय केलो. आमकां धमकी दिली पुलिसूय घातली म्हणून आनी भायर धांवतले म्हणून केले. हे सारकें न्हय. प्रकरण खात्याचे वयले अधिकाऱ्यां मेरेन पावलें. उपरांत शिक्षकांचे मागणे प्रमाण गावपी पंगडाक साथ दिवंक शिक्षकांक मान्यताय दिली. ADI म्हणटा शिक्षकांनी सर्त बंद उडोवपाची परिस्थिती हाडली म्हूण पुलिसांक आपोवपाचो भंय घालचो पडलो. Because they stopped the conducting that program. Then I told, if it is like that, I will call the police like that. They stopped the program. Then I contacted the higher authority and asking what to do. Then he told that you allow them. Prudenta khatir Shyam Sundar Phatte. Swami Vivekanand Sardashati Samaroh Samitin Aitara Mhapshan Bharat Jago Dot Dorili. देशा खातीर योगदान दिवंक तरणाट्यांक जागोवंक स्वामी विवेकानंद वावुरलो. त्याच हेतान समितीन ही दोट दवरिल्ली. कार्यावळीन 400 वयर तरणाटे आशिल्ले. स्वामी विवेकानंदाचो आदर्श घेवन देशाचे उदरगतीन तरणाट्यांनी योगदान दिवचे म्हूण उपमुख्यमंत्री फ्रांसिसान उलो मारलो. स्वामी विवेकानंदान समृद्ध आनी शक्तिशाली भारताचे सपन पळयल्ले आनी ते प्रत्यक्षान हाडपाची ताक फक्त तरणाट्यांमध्ये आसा अशें ताणें म्हणिल्ले. स्वामी विवेकानंदान देशभर फिरून तरणाट्यांक हे खातीर जागे करपाचो वावर केल्लो.
हेच काम स्वामी विवेकानंद सार्ध शती समारोप समिती पुढे वरपाक सोदता. म्हापशा आयतारा तांणी भारत जागो दौड दवरिल्ली. तरणाट्यांनी एसा खातीर स्वामी विवेकानंदाचो आदर्श घेऊन फुडें सरचे असो उलो उपमुख्यमंत्र्यान मारलो. स्वामी विवेकानंद इज द प्राईड ऑफ इंडिया. आमचे गर्व ते. आमकां खरे भारतीय कहे म्हणून जगपाक जाय तेणें आमकां शिकयल्ल्या. आनी होच विचार घेवन ही प्रेरणा घेवन आमी फुडें सरपा जाय. हे दौडीत सुमार 400 तरणाटे वांटेकार जाल्ले. पणजे ते भारत जागो दौड जाली. कांपालार मेयरान बावटो दाखोवन दौड सुरू केली. पणजेचे सुमार 800 तरणाटे तातूंत वांटेकार जाल्ले. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर श्याम सुंदर फट्टे आनी चेतन गवस. नेणटे आनी जाणटे खेळ कोणेच सोडपाचो ना वो संदेश दिवंक भाजपाच्या थिये मंडळान 7-a-side फुटबॉल सर्त घेतली. सर्तींत आमदार मंत्र्यांचो एक पंगड आनी तांचे आड भाजपांचेच कार्यकर्ते. आमदारांच्या टिमीन ट्राय ब्रेकराचेर जिखली. एलिना म्हणटा असली सर्त आमदारांच्या बायलांकूय जाय. पळयात आमदार मंत्र्यांनी मिळून भाजपाक कसो हारयलो तो. खबरचित्र हांगा सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.